सगळ्यांक नमस्कार। हांव सेजल गांवकर सिस्टर पंचायतीचे सरपंच। आयज ह्या दाबेला गांवांत शेतांत जे आमचे काणकोणचे आमदार तशेंच विधानसभेचे सभापती डॉक्टर रमेश तवडकर सर हांच्या शेतांत जे आसा आयिल्ले आसा। आमी शेत करता पूण पळयलें जाल्यार आतां खूब जी शेतां आसा एसटी आमच्या लोकांची जी आसा पणंग आसा ती शेतां जी आसा सर म्हणटा तसो की लोकांनी शेतांत वचपाक जाय, शेत रोवपाक जाय। पूण काही कारणामुळे थोडे लोक कितें आसा शेत रोवपाक शकना अशें म्हणटात। पूण जेन्ना सरान जें आमकां म्हणलें आयज आपल्या शेत रोवपाचें म्हणटकीर आमी आयज जाय कित्याक आमकांय म्हायती जाणून घेवपाक जाय बाबा शेतान येवन आमी कितें फुडें करपाक शकता, लोकां पर्यंत आमी कशी मॅसेज पावोवपाक शकता ती आमकां जाणून घेवपा खातीर आमी मुद्दम करून आयिल्ले आसा। आनी येवन म्हाकाय खूब उमेद दिसली कित्याक सगळे सराले कार्यकर्ते आसा, थोडे शेत रोवपी आसा, थोडे रोवपाक पूण तांकांय एक मॅसेज पावतली की शेतान जें आसा लोकां खातीरच एक बऱ्यापैकी आसा। सरांनी हें डिसिजन घेतलें आसा आनी अशें म्हणलें सरान की थोडोसो लोक शेत करता आनी हेजे फुडेंय लोक शेत करपाचें कोणी तरी अशें सपोर्ट आसपाक जाय की दिसपाक जाय आमकां की आमी तेजे मुळे फुडें वचोन हें करपाक शकतलीं। आनी अवश्य हांव बी म्हाका दिसता आमी जें सरान आमकां उतर दिलां जी पणंग शेतां आसा ती लोक मॅसेज लोकांक दिवपाक सोदता त्या मॅसेज लोकांक पर्यंत पावतलें की शेत जें आसा खऱ्यांनी गरजेचें आसा। आनी आमगे थंय जें आसा खुबशीं शेतां पणंग आसा। आतां कितें आसता जागो भरपूर आसता लोकांलो पूण लोक फुडें सरपाक सोदना, करपाक सोदना। पूण हांव बी लोकांक सांगपाक सोदता शेतान वचपाक जाय, करपाक जाय कित्याक जें आमी पिकयता तें आमकां खावपाक मेळपाक जाय आनी लोकांक आमी दान करपाक जाय अशें सांगून हांव सराकच देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हांगा पळयल्ल्या बद्दल आनी हें सरालें शेत बऱ्यापैकी जावं अशें देवा कडेन मागता आनी सर आमचो वयर वयर पावूं। सगळ्यांक धन्यवाद। तो वचपाक सोदना शेतांत ते कित्याक लागून शेतांत जे त्रास जाता न्ही ते आतां खूब त्रास जाता। मेन मागीर कितें जमीन लेवल केली ना एक दुसरी म्हळ्यार उदकाची सोय आनी तिसरी म्हळ्यार रानटी तें जनावर आतां तें जालां न्हू तयार दुकर म्हणा, खेती म्हणा, माकड म्हणा, मोर म्हणा हे सगळें न्हू जितली नासाडी करता न्हू करून लास्टाक न्हू खूब लॉस जाता। आमी जे कश्ट करता न्हू तितल्यान आमकां आमच्या बल्साचे पयशे घालचे पडटा। पूण तुका कामगिरी जाय पयलीं एकट्याकच शेत रोवपाक येना न्ही तें शेत रोवपाक आनी मनीस जाय पडटा पूण तेजे बद्दल कितें तेजी कितें हें येता काय म्हण तुमकां पळय एक शेती करता जाल्यार त्या मनीस त्या शेतांत खूब मनीस लागता। आज कितें जालां आज जर आपण मानाय हाडटलो जालो हांव जर मानाय हाडटलो जालो त्या मानाय आज पयशे कितले आसता 1000 बायलां घेता जाल्यार 600 रुपया लागता। हे करून न्हू आमी सामान्य शेतकऱ्याक तें परवडना। मेन म्हळ्यार कितें गोवोरमेंटान ह्या शेतकऱ्याक न्हू जमीन लेवल करून दिवपा। आमगे शेत पळयल्लें आसा तुमी कशें आसा आड्या ती न्हू लेवल करपाक जाय। लेवलींग करून तेका फेन्सींग करपाक जाय, कॉम्पाउंड घालपाक आनी तेच्या नंतर न्हू उदकाची सोय आसली पाट आसा ते पाट बांदता ते पाट बांदता शेतां उदकाची सोय जाता तेन्नाच न्हू ते लोक जे आसा न्हू ते शेती कडेन वळटले कित्याक तेमकां तितलें हें जाता।